वाराणसी एअरपोर्टाचेर आसा आता आणि वाराणसी ऑफिशियल ट्रिपाचेर आयिल्लो गंगा जल शुद्धीकरणाचो जो प्रकल्प आसा त्या प्रकल्पाक भेट दिवपाक आनी हांगासर गंगा शुद्धीकरण कशें चल्लां हाजे बद्दल माहिती घेवपाक आयिल्लो आनी ती माहिती घेतल्या नंतर हांव आतां गोंया येवपाक भायर सरिल्लो इतक्यान म्हाका सोशल मिडियाचेर अशें कळ्ळें की म्हजो ड्रायव्हर जो म्हजी गाडी चलयता सरकारी गाडी ती गाडी तो वेर्णा शोरुमांतल्यान सर्विसिंगाक आशिल्ली 2 दीस पयलीं ती घेवन येतालो आनी घेवन येता आसतना पुलाचेर ताणें ओवरटेकिंग केलें आनी ताका लागून ती ताचो कोणे तरी फोटो घालून तो व्हायरल केलो सोशल मिडियाचेर तेन्ना हांवें ताका फोन करून कन्फर्म केलें की खरेंच अशें घडलां काय म्हणून आनी त्या नंतर म्हाका कळ्ळें की अशें घडलां आनी हांवें डायरेक्टर जो ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर आसा निखिल देसाय ताका फोन करून तांचें विंग जें आसा एनफोर्समेंट विंग त्या एनफोर्समेंट विंगाच्या अंडर म्हाका चलन दिवपाक लायलें आनी हांवें तें 600 रुपया 600 रुपीज भरून तें चलन पे केलें. आमी एक जबाबदार नागरीक आसा कायदो पाळपी लोक आसा आनी त्या दृश्टीन हांव स्वताक कायद्यार बंधनकारक समजता आनी त्या दृश्टीन हांवें तें चलन भरिल्लें आसा. हाजे फुडें अशी हांव आसतना तरी अशी चूक घडपाक दिवचो ना.